तुमकां जे कितें आसा न्ही, नंबर वन म्हणटा पळय एज पर फूड कोर्ट आसा पळय, फूड कोर्टान एक्चुली म्युनिसिपलिटी टेंडर घालून 10,000 रुपया एक कोणें बीड करूं ना. सो डिस्कशन जावन ताका आतां 6,000 करता, 6,000 कोण येवचें म्हणून आतां तेणी 5,000 तरी केला. सो तो इशू आतां रिटेंडर करतले. हितून भितर कितें आहा, 5,000 तेणी दिवपाचे plus he to maintain the cleanliness, pay the water bill, light bill. So एक परतून टेंडर करता कित्याक फूड कोर्ट गव्हर्मेंटान बांदून ताका हँड ओवर केला ऑलमोस्ट आतां 2-3 म्हयने जाले, आजुनूय ते कंप्लीट जावना. दुसरो इशू हो जो म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग आसा, त्या म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डिंगान तितून भितर 1,500 रुपया म्हणजे 1,50,000 बीड केला. सो तितून भितर डिस्कशन करून ते डीएमए धाडला फॉर एप्रुवल. ताणें सांगलें की डीएमएन एप्रूव केलें, फाल्यां आमकां विचारपाक नाका अशें. सो डीएमएन एप्रूव आजून जावं दिवना, एप्रुवल केलें जाल्यार they have to go ahead or re-tender on individual basis. So तें एक डिस्कशन जालें. तिसरें जे बाजारवाल्याचे म्हाका पुतू पुतू विचारता, it is not my purview, ते हांगा कंज्युमर शॉपिंग घालपाचे विरोध खूब वर्सां जाले. हांवें तेन्नाय सांगलें विरोध आसा. आज कावन्सिलीन डिसिजन घेतला की वर्साक 2 फावटी करपाक दिवपाचें म्हणून. सो तितून भितर सगळे कावन्सिलरांनी डिसिजन घेतला करपाचें. So that is not my option. पूण बाजारवाले सदांच विरोध करता की अशें जावपाक जायना. पूण कावन्सील म्हणटा आपूण डिसिजन घेता, डिसिजन बाजारवाले डिसिजन मेन जाता चंदेरी लागून तो डिफरंट. आतां हे कंज्युमर आसा ते चंदेरीचो जो सेटल जालो, चंदेरी भितर ताका सांगला की तूं भितर फुडें जर करता तेचे चंदेरी करतले, एलाव करतले, पूण जे मार्केट आसता पळय ताका त्रास जावपाक जायना अशें तेणी सांगलां. हो तो सोडून हितून भितर सगळे एलाव करपाचें अशें तेणी डिसिजन घेतला. बाजारवाल्यान तेणी पळोवपाचें कितें आसा तें. लास्ट म्हणल्यार सीओ जो ट्रान्सफर जाला काय? सीओ ट्रान्सफर जावना, ताका एडिशनल चार्ज दिल्लो आसा G20. सो ताका हांगा टायम कमी मेळटा, कित्याक पणजेच्यान हांगा येता थंय खूब टायम लागता. सो तेंचें रेजोल्युशन घेतला की एक तर ताका थंय काडला, दुसऱ्याक एडिशनल चार्ज दिवचो कित्याक हांगा इफेक्ट जाता. सो सीओक जेन्ना चार्ज म्युनिसिपलिटी फूल टायम आसा ताका आनी एडिशनल चार्ज दिला G20चो, तो हांगा टायम दिवपाक मेळना अशें तेंचें म्हणणें. सो तेणें रेजोल्युशन घेतला की गव्हर्मेंटाक सांगपाचें की ताका ते 4 म्हयने कितें ऑगस्ट पासून चलतले तर ताका थंय दवरा आनी दुसऱ्या कोणाक एडिशनल चार्ज दिवचो, दुसऱ्याक